सॅम्युअल गाविंद ब्रागांझा म्हापशा शारांतलो भुरगो हाका एक बेश्टें अशें किरकोळ गार्बेज भरिल्लें बॅग रस्त्याच्या सायडीन उडयलें म्हणून ह्या समाजान ताका मरणाचें फर्मण दिलें. इन्सिडंट जाल्या उपरांत जेन्ना बातमी भायर सरली तेन्ना उतरांच भायर सरोंक ना कितें म्हणून सांगतलो, कितें म्हणून उलयतलो अशें सगळ्यां कडेन घडलां आसतलें. पूण आतां जेन्ना पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट भायर सरता तेन्ना दिसून येता की ताका कस्टडीन घेतलो तेन्ना ताचेर टॉर्चर जालो म्हणून हें प्रिमा फेसी दिसता. सो गॅविन ब्रागांझा सॅम्युअल गॅविन ब्रागांझा हाणें आपलो जीव घेतलो अशें जरी जालें सारकें सत्य जाल्यार ताचेर फर्मण मारपी जीव घेवपाक ताका फोर्स करपी भलतेच आसा. हें केन्ना थांबतलें? आज गार्बेजाचो जर विशय पळयलो जाल्यार गार्बेजचे ढिगारे वयता थंय रस्त्यांचेर मेळटा. सॅम्युअलाच्या घरा एक वेळा वेस्ट कलेक्टर येवंक नासतलो कित्याक ताचेर कंट्रोल कोणाचोच ना, केन्ना येता केन्ना ना येता ते. पुणून बाकीचे लोक आतां आमच्या ह्या वाठारांत आमी आसा त्या वाठारांत तुमी जर पळयशात जाल्यार बाणावले ते नावेली बायपास डेली बेजीस भरून आसता गार्बेजीन. आर्ले टू नुवें बायपास डेली बेजीस भरून आसता गार्बेजीन. मडगांवचो इस्टर्न एक्सप्रेस रोड डेली बेजीस चिकार भरून आसता गार्बेज. ही सगळीं बॅगां कोण उडयता आनी ह्या उडोवप्यांचेर कसली कारवाई जाता, कितले FIR जाता, केदी व्हडली सेक्शनां लागता, कोणाक पडला. हायवे गोंयच्यो ज्यो हायवे आसा त्यो हायवे साफ करपाक, साफ म्हणल्यार अशें न्ही, साफ गार्बेज जी उडयता कोण तरी ती काडपाक GSIDC आतां GSIDC म्हणल्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन, पण हें काम कॉन्ट्रॅक्टराक घेवन करपाक लागल्यार आज कितलींच वर्सां जालीं. हायवेचेर गार्बेज कोण ना कोण उडयताच आनी GSIDC कॉन्ट्रॅक्टर घेवन ते काडटाच आनी कोट्यांचो खर्च जाताच. आनीक म्हणल्यार गार्बेजच्यो खंय खबरो हाडल्या. डेली ओपन डेफिकेशन म्हणजे नेचर्स कॉल आन्सर करपी गोंयान कितलेच जागे आसा ओपन, इवन बिचीस. सकाळी सकाळी काळोख जेन्ना सोंपता आनी उजवाडटा तेन्ना जर पळयशात खुबश्या बिचांचेर कितें मेळटा? ह्युमन फिसीस. कोण एक्शन घेता, कोण कारवाई करता, कोण खंयची सेक्शनां लायता, कोण FIR करता. ह्या परिस्थितीन सॅम्युअल ब्रागांझाक मरण जें आयलां इट इज एन आय ओपनर. हरशीं जाल्यार गोंयकार सोंपपाचे वाटेर आसा, गोंयचे जमणे सोंपपाचे वाटेर आसा. सगळ्यांत सोंपता अशें एका गोंयकार यंग भुरग्याचो जीव घेवप हें गोंयकारांक सोबना. हायली डिसअपॉयंटींग, ट्रुली डिसअपॉयंटींग आनी उतरांच ना. मे हिज सोल रेस्ट इन पीस.